आमच्या बापान आमकां आपयल्यान, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. आमच्या बापान आमकां आपयल्यान, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. मातेवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाच्यानूच दोगा दोनयांची चाकरी करूं नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची पर्वा आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची चाकरी करूंक जायना. देखुनूच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें ते विशीं हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय? अंतराळावेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. तीं वोपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताचे वयर अदीक मोलाची न्हय तर? आनी हुस्के काडून तुमचे आंक हातभर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत? आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सालोमांव लेगून सगल्या आपल्या दबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयतात ते शेतांतलें तण ह्या जिनसान देव न्हेसयता जाल्यार त्या ओन कितलो अदीक तुमकां नेटोवचो ना, उण्या बावार्थाच्या मनशानू? म्हणटोच आमी कितें खातेले हांव, कितें पियेतले हांव वो कितें न्हेसतले हांव अशें म्हूण हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्याची वासपूस करतात ओन बावार्थी. तुमकां हे सगळे वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेरूय सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. देवाचें उतर हें.